डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर सोशल कमिटीचो अध्यक्ष. ओके. कट्टीमिनी उलयता. ओके. आयज हे वार्षिक रॅली आमगेले हो सातवो वर्स जो आयज रॅली काडटा आमी. ओके. हो रॅली हांगच्यान स्टार्ट जातलो, तसोच तो ब्रिजा वयल्यान जावन म्युन्सिपाल्टी सर्कल, तसोच मागीर विशांता कडेन, विशांता कडेन पावर हावस, मागीर पावर हावसान एक 2 मिनट हॉल्ट आसतले. ते प्रमाण थंय आमगेलो दिगंबर बाब दिगंबर कामत येतलो, तशेंच उल्हास तुवेकर, तशेंच बाब दामू नायक, तशें येवन एक 2 स्पीच आसतले, आमगे मार्गदर्शन आसतलें, बाबा आंबेडकरा बद्दल शिकवण जे दिवपा ते एक बारीकशें स्पीच आसतलें. मागीर ताजे नंतर आमी परत रावण फोंड, रावण फोंडच्यान मागीर कालकोंडा वयतले, कालकोंडाच्यान परत हांगा काबार जातले. मेन एम कितें आसा? मेन आंबेडकराचो जयंती करपाक तुमकां सगळें खबर आसतलें. आख्खे भारतात न्ही म्हळ्यार आख्खे जगान आंबेडकर जयंती जो उत्सव आहा करता, कारण आख्खे जगा भितर जे कॉन्स्टिट्युशनल बरयल्लें आसा बाबासाहेब डॉक्टर आंबेडकरान, हे सगळ्याक खबर आसा आनी सगळ्यांनी जावन जालें की हे बाबासाहेब आंबेडकर जो कॉन्स्टिट्युशन बरयल्लें आसा हे सर्वश्रेष्ठ जगान जे आसा नंबर 1 कॉन्स्टिट्युशनल आसा, हेजेर आनी कांयच बोट दाखोवपाची कांय हेच ना. सो आयज जो चालू आसा देशा भितर हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सेपरेट जावपाचे, हे जावपाचे, हे सगळे बंद जावपाक जाय, एक इक्वेलिटी म्हणून जे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे कॉन्स्टिट्युशन बरयला ताजेच चलपा जाय. आनी ते एक युथाक एक जे युथाक पकडले आसा आजकाल, कित्याक कोणाक कितें कांयच खबर ना. सो एक मेसेज आसा, हे आंबेडकर रॅली थ्रू आमी मेसेज दिता लोकांक की बाबा हे कॉन्स्टिट्युशनल तुमी विरुद्ध वचनाका, जे आमच्या कायद्यान हात घेवप ना, सिस्टमॅटीक जे आमकां बाबा आंबेडकरान जे शिकयला एकवट जाय, इक्वेलिटी आनी शिका आनी संघर्श करा. जे तुमकां खबर आसतलें, हेज्या पयलीं एक 4 वर्सां पयलीं जे आमच्या भुरग्याक फातोडा एकल्याने कोणी तरी मारले, मारून मागीर ताका गाळयो मार मार अशे गाळयो बिळयो मारल्या, समाजा वयल्यान गाळयो मारल्यो. मागीर तेन्ना आमी पी I कडेन गेले, डीवायएसपी कडेन गेले, पूण तेन्ना ते प्रेशराक लागून ताका एरेस्ट करपाक जावं नाशिल्लें. मागीर आमी हे आमगे फोरुमाक घेवन आमी प्रेस कॉन्फरन्स रुमा प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी पुलीस स्टेशनाक सांगलें की बाबा हे एफआयआर तुमी एट्रोसिटी म्हूण एक्ट लावचे आनी ताका एफआयआर करचे. सो मागीर आमी तांकां 48 अवर्साचो टायमींग दिलो आनी तेमी ते 48 अवर्सा भितर एफआयआर केलो आनी एट्रोसिटी एक्ट म्हाजी हिशोबान दिसता सावथ गोवान हो फर्स्ट एट्रोसिटी एक्ट आसतलो जो आमी लायिल्ले आसा. तशेंच तुमी जाणा आसतले पावर हावस सर्कला कडेन जे आमी मागणी आसा की आमकां एक बरोसो सुंदर आंबेडकर स्टॅच्यू आसचो, कारण वास्को आसा, सावड्डे आसा, तशेंच पणजे आसा, पूण मडगांव सालतेती भितर आमचे कडेन एक आंबेडकर स्टॅच्यू म्हणटा नाशिल्लें. सो जेन्ना आमी रॅली काडून आमगे एमएलए बाब दिगंबर बाबाक सांगलें आनी प्लस आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा म्युन्सिपाल्टीन, ते पास जाल्लें बी आहा, रेजोल्युशन पास जालो आसा आनी जे कलेक्टराक लेटर केला आमी आनी तशेंच पीडब्ल्यूडीक लेटर केला की बाबा आमकां हांगा पुतळो घालचो म्हणून. फाटीं आमी घालपाक गेल्ले तेन्ना कोड ऑफ कंडक्टाक लागून आमकां ते बंद करचें पडलें. मागीर म्हणपाक लागले आतां घालपाक गेले, आतां आमकां ते ते हायवे येवपा आसा, 4 लायन येवपा आसा म्हणून आमगे एमएलएन आश्वासन दिलां की विदीन डिसेंबरा भितर तुमी थंय एक बरोसो स्टॅच्यू एक हायवे ते एलिगेशन कडले डायरेक्ट ते एलिगेशन खंयच्या जाग्यार आमकां ओपन मेळटलो त्या सुंदरसो एक बरो स्टॅच्यू उबो रावतलो म्हणून ताणें आमकां आश्वासन दिलां की बिफोर डिसेंबर आमकां तो एक स्टॅच्यू बरोसो स्टॅच्यू उबो करपाक दिता. आतां आमगे बाब सेक्रेटरीन सांगलें, तशेंच एक्चुली तुमकां खबर आसपा जाय, तुमी गुगल मारल्यार कळटलें, हांगा पयलीं कदंबा राज्य आशिल्लें. कदंबा राज्या म्हळ्यार कोण, एक हिस्ट्री आसा, गुगलाचेर मारल्यार कळटलें. हांगा पयलींच्यान कन्नडाची संस्कृती, कन्नड आनी संस्कृती चालू आशिल्ली, संस्कृत चलताले हांगा. तेज्या भायर हांगा आदिलशाह राजा ऑफ बिजापूरचो आदिलशाह म्हणून राजा येयलो, तोय हांगा आशिल्लो. सो ते कर्नाटका आनी जे गोंयचे आहा पळय ती एक्चुली पयलीं एक आशिल्ली. कर्नाटका मागीर तुगेले बेलगाम हे सगळे एक आशिल्लो. तसोच बाणावासी म्हणटा ती एक ताजो एक कॅपिटल आशिल्लो. ते भायर मागीर ताजे नंतर जे पोर्चुगीज येयले, पोर्चुगीज येयले तेन्ना थोडे लोक रावले आनी थोडे लोक हांगा थंय गेले. ताजे नंतर जे हांगा रावले जे वास्तवीक हांगा आशिल्ले थोड्यांनी कितें केलें, मागीर पोर्चुगीज येयले आनी कोण जाले आदिलशाह, कोण कॅथलीक कन्वर्ट जालो आनी कोण कन्वर्ट जालो, सगळे कन्वर्ट जाले. पूण जे जामुनी जावं आनी कोण कट्टेमणी जावं आनी कसले कसले जे आसा जे आमचे संस्कृत आसा म्हणून ते उरले, नांव तो उरलो, तो नांव तसोच उरलो. आनी दुसरे जे आहा ते कोण आनी कितें फ्रांसीस जाले नाल्यार आनी कितें शेख जालो आनी कितें कितें जाले. सो ते तेजेर आतां कन्वर्ट जाता. कन्वर्ट जाले, कन्वर्ट जाले. पूण कितें आसा जे हांगचे पयलींच्यान आसा तेंचे कितें लेबर क्लास आशिल्ले, तेंचे कडेन डॉक्युमेंट नाशिल्ले. आतां तुमी जे कास्ट सर्टिफिकेट गेल्या मागता 1968 एन सी एमाक मेमोरंडम दिल्लो आसा, जाल्यार बरे वर्स 2-3 वर्सां जालीं मेमोरंडम बी दिल्लें आसा की 1968चो काडून 1987चो लाय, कित्याक जेन्ना गोवा राज्य जालो, स्टेटहूड 1987 जालो. सो आमी ते मागणी केल्ली आसा ताका की तुमी हे 1968 काडून 1987 लावचे म्हणून. तशेंच आनी बी मागणी केल्ली आमी की जे हांगा वास्तवीक आसा पयलींच्यान, तुमी तांकां सोडून तुमी कितें करता, जे एस सी जे सेन्सस करता किंवा ते तुमी सर्वे करता, ते कोणा तरी एक महाराष्ट्राक एजन्सीक धाडटा, सर्वे करपा लायता. सो तेन्ना करता तेन्ना कितें जाता, कोण आसता कोण घराक खबर आसता तें कांयच खबर ना, येयले आसा नासा म्हूण ते रिमार्क मारले वयता. सो ती सारकी सेन्सस जायना. सो हांव सीएमा कडेन मागला की तुमी रिसेन्सस करचे आनी जो समाजान वेगळे वेगळे समाज, मडगांव जालो, पणजे जालो, आमची जी सोशल आंबेडकर जो समाज आसा आख्खे गोंयभर आसा, आमगे 40 कॉन्स्टिट्युन्सी, आमगे ब्लॉक प्रेसिडेंट, नॉर्थ प्रेसिडेंट तशें आमी केल्ले आसा. तुमी तांकां घेवन घरघरांनी वचून तुमी सर्वे करचे आनी तुमकां परफेक्ट नंबर मेळटलो. Data मेळटलो. डेटा मेळटलो आनी त्या प्रमाणे तुमच्या रिजर्वेशन तुमच्या करपाक रायट आसा. आज जी आमी रॅली काडटा ही आमची समाजा खातीर. आमचो जो समाज आसा, बारीक समाज, खूब वर्सां जालीं आमी हांगा गोंयान वास्तवीक आसा. आजचे पर्यंत आमकां जे अधिकार मेळपाक जाय आशिल्ले ते अजून आमकां मेळूंक ना. ते हे माध्यमांतल्यान आमी सरकाराक सांगूंक सोदता की आमचे बाबा तिसरी पिढी जाली, तिसरी पिढी जाली, आमी गोंयकार, आमकां गोंयकार म्हणून आमकां मान दिवचो. आनी जे आमची जी पिढी आसा, आमची पिढी जे आतां चवथे पिढी सुरू जातली, अशें इतलें करून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. किती मागणी आसा तुमची? म्हणल्यार आमकां जे अधिकार मेळपाक जाय, कास्टाचें सर्टिफिकेट मेळपाक जाय, ते आमकां मेळना. कास्टा सर्टिफिकेट आमकां 68ची प्रूफ मागता. जे 68 प्रुफाची थोडे 68 वास्तवीक हांगा आशिल्लेच, पण तांचे कडेन कांयच प्रूफ ना. पयलीं टायमार आई बापायचे कडेन सर्टिफिकेट नासताले, तांचे कडेन कांयच प्रूफ नासताले. आयज तेन्ना सगळी बाळांटन आसा ते घरा कडेन जाताले म्हणून ही मेळना. हय हय, मेळनाशिल्लें. ताका लागून हांव मागणी करता सरकारा कडेन, ही आमची जी मागणी आसा तुमी नजरेन घेवचे आनी जे आमची जी पिढी आसा, फुडची पिढी आसा, येणारी पिढी आसा, तांकां तुमी आमचे गोंयकार म्हणून सांबाळून घेवचे. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.